बाबा आमी पळयता आतां सद्याक विलेज पंचायत असोळडा हो इश्यू जो आसा लोडिंग अनलोडिंग तारकारालो कितें खंय म्हळ्यार पावल्ले आसा हे सगळें. कितले जाणां आमगेले आतां ओडार आनी शेळवण हे दोन्ही सायडीच्यान ही लोडिंग अनलोडिंग जेटी येयल्ली आसा आनी ह्यो दोन्ही अनलोडिंग आनी लोडिंग जेटी आयिल्ले उपरांत कितें येतलें अनलोडिंग म्हणल्यार जातली कितें ह्या खातीर लोक एकदम भिवन आसलो. कित्याक आमगेले आतां हे सरावंडींग सगळे जावं शेळवण सावन कुडचड्यार आनी हे सायडीन आमी पळोवपाक वचत जाल्यार 14 जेटी आसा थंय खाली लोडिंग जाता अनलोडिंग खंय जायना. जाल्यार आतां ही अनलोडिंग कितें जातली काय हे आमच्या मनां येयलें आहा. ह्या आमच्या मनां येयल्ली उपरांत आमी कितें केलें आमी ताबडतोब सगळे लोकांनी एकठांय जाले आनी आमी ताबडतोब एनजीटी धांव घेतली आनी ऑर्डर सायडीच्यान हांव रिप्रेझेंट जालो आनी आमच्या शेळवणच्या सायडीच्यान परीश देसाय हो रिप्रेझेंट जालो. आनी आतां आमकां एनजीटीन अशी ऑर्डर दिल्ली आसा की हांगा हो जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले बगर तुमच्यान कसोच करूंक जायना. विलेज पंचायत ऑफ असोल्डा ही आमची पुराय आमचो तांचो तेंको आमकां आसा आनी त्या खातीर आमी बीन सगळे लोक एकमतान सामके म्हणल्यार आतां एक वेळार आमकां सगळ्यांक एक राग कसो येयल्लो आसा आनी त्या खातीर आमी 23 तारखेर फेब्रुवारीच्या 23 तारखेर सगळे लोक एकठांय जावन व्हडे संख्येन आमी इसीचेर एक हे व्हरपाक केला मोर्चा व्हरपाक केल्लो आसा. सरकार हे सगळें जाणून बुजून करता अशें दिसता तुमकां हे सगळें. पळय आतां कितें आसा सरकारा वाटेन तें कितें सांगता तुका हांव तें अशें जाल्लें आसा की सरकारा जेन्ना आमी सगळे तरेच्यान आमचे जावं आमचे जे निलेश काब्राल सर जे आसा ते पासून आमी तांकां कितले फावटी मेळ्ळे आनी ताका हे बाबतीन आमी इन्फॉर्मेशन दिलें पूण तो जायना म्हणटा. पूण जायना म्हणले म्हणून आमी ते ओगी तशें घेवन बसले म्हणून जायना. आमी हांगा तेंची कितें जाल्लें आसा हांगा तेंची मुवमेंट चालू आसा जायना म्हणून तो म्हणटा हे सायडीन ही झाडां ते सायडीच्यान ती वाट करपाक तयारी केल्ली आसा तेणी. म्हणटकच सरकार आतां तेचेर खरेपणी गंभीर आसा की ना आसा म्हणटा आमकां कळना पूण लोक गंभीर आसा. सरकार आतां कशें आसा सांगता तुका सरकार हेजो अर्थ कितें आमकां सरकारान सांबाळपाक जाय आमकां प्रोटेक्ट सरकारान करपाक जाय. आमगेली भाटां बेसां आमचे कितें इंटरेस्ट आसा ते सरकारान पळोवन घेवपाक जाय. आमी रस्त्यार येवन सरकाराक सांगपा पडपा येना बाबा हें नाका म्हणून. सरकार म्हणल्यार कितें आमचो वडीलचो. फाल्यां आमी जेन्ना भुरगीं जेन्ना दुयेंत आसता तेन्ना आवय बापायक रोखडें कळटा बाबा आपणा भुरग्याक जोर आयला ना कितें जालें म्हणून. आज आमी रस्त्यार येवन बॉब मारची पडटा की बाबा हें नाका तें नाका तें नाका म्हणून. सरकारा आयडिया कित्याक ना सरकार इतलो इनसेन्सिटीव कित्याक लागून जाला तो म्हाका कळना. सरकाराचेर हांव कमेंट कांय करना पूण जे भितर ऑफिसर बसल्या जे म्हणटा की हांगा मॅनग्रोव डिस्ट्रॉय जायना आनी हें डिस्ट्रॉय ना. म्हजे फुड्यान बोट आसा बारकेली डिंगी हांव ते ऑफिसर कोण आसा तेंच्यांनी म्हजे बरोबर बसचें विथ कॅमेरा टीम हांव तांकां दाखयता मॅनग्रोव म्हणल्यार कितें तें. हांगा आतां आमचे जर तुमी न्हंयक भितर भोंवले आमची फ्लोरा फोना पळयले रातचे टायमार जर तुमी गेले सगळी जी शेवणीं आसा आमची बोकी जावं ती आमची त्या मॅनग्रोवाचेर रातची रेस्ट करता तांची बर्ड ब्रिडींग जाता ते थंय जाता. फाल्यां आमचे न्हंयक भितर आमचे भितर न्हंयक आमचो नॅशनल जे आमचे फीश आसा तो शेवटो आनी आमची न्हंय आसा ती जुवारी जावं कुशावती न्हंय इट इज व्हेरी रिच विथ दॅट फीश म्युलेट म्हणटा ताका आमी. मागीर कुल्ल्यो आसतल्यो खुबसो जीव जंतू आसा ह्या न्हंयक भितर सगळो काबार करपाक उठला हे. आनी एक मनीस जो दिनार तारका जाका हांव राक्षस म्हणटा आज राक्षस तो म्हाका खबर ना तो हे पयशे घेवन खंय वचपाचो आसा तो. पूण हे लोकांचे बाबा श्राप घेनाका तूं कित्याक तूं आख्खो गांव डिस्ट्रॉय करपाक उठला. आनी आमी जर उठले आनी आमी उठ्ठले टायम येता तेन्ना हें फर्स्ट गियरां आसा आतां उठले न्ही तूं एकलो मनीस आनी तुजे बरोबर हे ऑफिसर 10-15 आसत तुज्यान आमकां पेलपा जावपाना. ही शिटकावणी ताका लास्ट फावटी हांव सांगता ताका कितें तें बाबा चिंतून कर तूं. खातीर तुमी अपोज करता एक्चुअली रियलिटी कितें आसा ही सगळी. रियलिटी म्हणल्यार एक म्हण आसा तलवार आसता पळय ती खंय उज्या घालतली म्हणटा ती कडक जाता आनी हो दिनार तारकार म्हणटा तेका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमगे तलवारी कितली कॅपेसिटी आसलेली ती आज म्हणल्यार आमकां खबर नासलेली पूण जेन्ना आज आमी तलवार वयर काडल्या हो गांव राखपा लागून आतां आमकां कळ्ळां आमी कितली स्ट्रॉंग आसा ते. आनी तो कितें म्हणटा पळय हांगा एनवायरमेंट डॅमेज ना मॅनग्रोव ना हें तें हांव तुमकां प्रूव करून दाखोवपाक शकता. मॅनग्रोव म्हणल्यार कितें तें मॅनग्रोव आमकां जर टेक्निकली आतां इंग्लिशीन म्हणपाक गेलें आनी लोकांक बाबड्याक कळपाना लोकांक दिसता मॅनग्रोव म्हणल्यार एक व्हडलें कसलें तरी झाड म्हणून. आमी भुरगेपणांतल्यान चीप म्हणटा जाण तूं चीप आमची न्हंयची देगेर सगळीं चिपा झाडां आसा तेका तीच मॅनग्रोव्स. आनी आमी भुरगेपणां म्हजी भाटां आसा आमी जेन्ना भाटां वताले आनी केन्नाय समज कोणी जर चिपे झाडां खांदो बसून मारतालो अजून मागे आवय बापूय म्हणटा बाबा चिपे हात लायनाका कित्याक चिपे हात लायल्यार आमगे भाट कोसळटली म्हणटा अजूनय म्हणटा. अजूनय आमी भाटां पाडपाक वता तेन्ना आमगे आवय बापूय सांगता आमकां चिपे हात लायनाका कित्याक चिपे लागून आमगेले न्हंय
आमगेले ब्रांचीस ऑफ रिव्हर आसा ते सगळ्यो आमगेले प्रोटेक्ट जाता म्हणून. चीप जावं आंकरेणी जावं ही आमगे गांवठी सगळी झाडां. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा जर तुमी कॅमेरा घालून पळयलो हांगा कितलीशी माडा झाडां आसा आनी हो तो पॉयंट ज्या कडेन ती प्रपोज जेटी येवपाची आसा. आमची गोंयची जी संस्कृती आसा हातूंत भितर आमी माडाक कल्पवृक्ष म्हणटा आनी माड आमकां भाटकाराक माड म्हणल्यार मनशा भशेन. आमी माडाचेर पोट धरला बोल्ला. आमच्या मुणकारांनी माडाचेर सूर काडून सोरो करून तांच्यांनी पोट भरला. आनी हे हो जवळ 10-15 हजार माड आसा एक मनशाच्या स्वार्था लागून हो माड ते काबार करून उडोवपाक सोदता. सो प्रत्येक मनशान विचार करपा जाय बाबा एक मनशाक स्वार्था लागून म्हणजे एक मनशाक कोणा तरी बेनिफीट जावपा लागून ही जमीन ही काबार करून उडोवपाची आनी एक मनशा लागून फाल्यां आमचो फुडाराच्या आमच्या भुरगे बाळांनी कोळशाचो वास घेवपाचो आनी तांचे फ्युचर तांचे आरोग्य दर सगळे काबार जावपाचे हो प्रत्येक मनशान विचार करपा जाय. परिस्थिती अत्यंत गंभीर आसा कारण तुम्ही पहिले असता ते आता व्हिडिओ तुम्ही पहिले असतलो की हेजे जो ट्रॅक जो आसा ह्या ट्रकाच्या ह्या सायडीच्यान रायट सायडीच्यान हो जो प्रोजेक्ट येतलो आनी लेफ्टाक जो आसा तो आमचो गांव आसा. सादारण 150-200 लोकांची घरां आसात आनीक डिस्टन्स म्हाका एक 10 ते 20 मिटर डिस्टन्स ना. तुम्ही पळयता फाटलो जो पार्ट आहा सगळे हांगा पळयताले ते आनी हांगा थंय प्रोजेक्ट जातलो. आता सगळ्यात पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हो प्रोजेक्ट तांगे रिपोर्ट जो पावलो न्हू तेन्ना ते मेन्शन केला की आमी अंडर RTI जेन्ना मागले तेन्ना आमकां ते रिपोर्टाचे आमकां वाचूंक मेळ्ळें की ह्या जाग्यार तेणें बॅरन लँड दाखयलेले आसात. तुम्ही पळयता हांगा कितले जवळ जवळ 10 ते 15 हजार माड आसात, मँग्रुव्स आसात, आमगे ट्रेडिशनल फिशींग पॉयंट जे आसात, एग्रीकल्चर आसा, हे सगळे जे त्यांनी स्कीप केल्ले आसा आनी फेक जो रिपोर्ट करून ते परमिशन मागले पळय न्हू हितून म्हाका दिसता खंय तरी कितें तरी गोड बंगला आसा म्हणून. इतली लागीं गांवांक आनी इतली झाडां एक आमकां पर्सनली जर एक झाड मारतले जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमकां त्रास करता आनी हांगा जवळ जवळ 10 ते 15 हजार हांगा झाडां मरतलीं म्हणल्यार माड जे आहा ते वतले. तदुपरी आमचें शेत आसा पर्सनली म्हाजें बी हांगा शेत आसा. लोक हांगा ट्रेडिशनल फिशींग करतात. आतां हो प्रोजेक्ट बंद करून ह्या लोकांक आमकां पोस खावपाक हांव सरकारच म्हणना खंयची कंपनी जी येता दिनार तारकर जी हांगा कंपनी येता ती कंपनी प्रोजेक्ट हाडून आपल्या बसांत पयशे घेवन आमकां मारपाक सोदता काय दिसता म्हाका. दुसरी म्हणल्यार वास्को जे आमी पळयलां जे प्रकरण जे पळयलां कोळशाचें ते अत्यंत गंभीर आसा. वास्कोकार कितली वर्सां झगडटात आनी हेल्था बाबतींत रडटा बावडे आनी ही परिस्थिती आमचेर येतली म्हणून आमी आज सगळे यूथ म्हण जाणटी म्हण भुरगीं म्हण बाळां म्हण बायलां म्हण सगळीं आमी एक जाल्ले आसा आनी आमी एक निर्णय घेतलेलो आसा की आमी फाल्यां परां 23 तारखेर आमी एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटाचेर पणजी पाड्ड्यार आमी एक मोर्चा व्हरतलो. एक पिसफूल मोर्चा व्हरतलो. फक्त सरकाराक आनीक जे कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तांकां दाखोवपा जाय की आमकां बाबा हो प्रोजेक्ट नाका. कारण इतली लागीं जे घरां आसा हे प्रोजेक्ट घरां आमचे प्रोजेक्टा वयल्यान आमकां जर मार जर बसता जाल्यार खंयचो मनीस वगीर रावपाना. खंयच्या म्हणजे पोटार जर मारलें जाल्यार मनीस सदांच कळवता आनी ते पोट तिडकीन आमी फाल्यां 23 तारखेर हो मोर्चा व्हरपाक आमी पणजे वतले. हांव ह्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की हे जे संकट जे आयल्या फक्त आमकां होर्डर आनी शेवणपुरती मर्यादीत ना. कारण आमी सायंटिफिकली प्रूव जाल्ले आसा की जो डस्ट जो आसा कार्बनाचो तो जवळ जवळ 10 ते 12 किलोमिटर ट्रॅव्हल जाता. सो हेजेर आमकां क्लियर कळटा की हो जो डस्ट हांगा जर रेस जातलो वयर वाऱ्यां वतलो तो कुडचड्यार म्हण शेळडे म्हण चांदोर म्हण सगळे वाठाराक एक्सपोज जातलो आनी लोकांक त्रास जातले. हांव मागता की प्रत्येकानी आमकां सहकार्य करपाची गरज आसा. आनीक 23 तारखेर जेन्ना आमी पणजे वतले 9 आमी हांगच्यान बशी सोडटल्यो सगळ्यांनी एक स्वखुशीन आनीक वॉलंटरीली आमकां सपोर्ट करचो. कारण हे जे संकट आसा ते फक्त आमची पुरती मर्यादीत ना. होर्डर आनीक शेवणां इतले लोकांची मर्यादीत ना. प्रत्येकाच्या लायफाक धोको आसा ट्रेड आसा. आमकां सहकार करचे. आमी पळयतात गोंयांत भितर आयज जर आमकां न्यायाक जर झगडपाक जाय जाल्यार प्रत्येक लोकांक आयज ह्या सरकाराच्या हितूंतल्यान आयज रस्त्यार देवचे पडटा. आपले न्याय मागपा खातीर आपलो गांव वाचोवपा खातीर आयज प्रत्येक जण रस्त्यार देंवता. गोंयाक हो आयज इतिहास जाल्लो आसा. हेजे पयलीं अशें केन्नाच जालें ना आनी हो इतिहास आयज परत परत दोवरायता अशी हें जाल्लें आसा. आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या अर्सोल्डा पंचायतीच्या वाठारांत भितर आसा आनीक ज्या जाग्यार आसा जो डबल ट्रॅकिंग जे आसा ते डबल ट्रॅकिंगाचे आसा. आनी तुमी सायडीन जर पळयतात ह्याच जाग्यार दिनार तारकारालो लोडिंग अनलोडिंग जे आसा ते येवपाचे आसा. म्हणटनी सायडीन आमी पळयता गांव आसा डबल ट्रॅकिंगाक तेकोन सगळे घरां आसा आनी हे जे आसा मँग्रोव्ज आसले किंवा 500 सुमार माड जे आसा ते खंय तरी काबार करून हांगा लोडिंग अनलोडिंग जेटी जी आसा ती जावपाची आसा. म्हळ्यार लोकां मदीं एक भंय पडलो आसा. लोक भिले आसा कारण हे जर जालें जाल्यार आख्खी गांव काबार जातलो आनी हे पर्यावरण दृश्टीन जर पळयत जाल्यार पर्यावरण नश्ट जातलें. मग अशें सुशेगाद जगपी गोंयकारांक आयज परत एकदा रस्त्यार हाडपाचें काम जर कोण करता जाल्यार सरकार करता. आज सरकार जाणून बुजून करता काय मुद्दम लोकांक त्रासाक घालपाक करता हें अजून कळना, स्पश्ट जायना. आयज लोक सगळे पेटल्या. पंचायती ग्रामसभेक जर पळयत जाल्यार पंचायतीच्या ग्रामसभेक सुद्दां ह्या हेजे ट्रॅकिंगाचेर आनीक आमी पळयता लोडिंग अनलोडिंगाचेर इश्यू जाल्लो आनीक तेंच्यांनी निर्णय घेतलो आसा की डिपार्टमेंट जे आसा तेजे थेट असो मोर्चा व्हरपाचो तोवूय निर्णय घेतलो आसा.
आयज लोकांचो जो हे आसा आमी पळयतात लोकांचो मनस्ताप जो आसा तो मनस्ताप दिसून येता आनी खंय तरी सरकार जे आसा ते लोकांचे आयकून घेतना हे सरासरी फक्त आमचे वडरगांवची पुरती न्हू तर हे संपूर्ण गोंयाक आमकां पळोवपाक मेळटा आयज मिराबाग आसलो किंवा बाकीचे पयर युनिटी मॉला लागून तुम्ही पळयलें सगळे कडेन जे आसा ते लोक बायलो भुरगीं रस्त्यार येता आनी हीच परिस्थिती वडरगांवाची येयल्ली आसा असोळडा पंचायती वाठाराची येयल्ली आसा लोकांक हे जो लोडिंग अनलोडिंग आसा ती गरज ना हेंवूय चांगलें आसा आतां कोण कोणा फायद्या करता आनी कित्याक करता हें अजून स्पश्ट जायना पूण सरकारान हेजेर ठोस निर्णय घेवपाक जाय लोकांचो जो अंत आसा तो पळयचो न्हू आनी हे लोडिंग अनलोडिंग जे आसा तारकाराले ते तारकाराले लोडिंग अनलोडिंग हांगा जावपाक दिवची न्हू ही इतली लोकांची मागणी आसा आनी गांव वाचोवप आपले नैसर्गीक जे संपत्ती आसा ती वाचोवपाची आयज गरज आसा अशेंय तेंचें म्हणणें आसा इन गोवाची उदय देयकर कुडचडे.